हाजें काम ऑलमोस्ट स्टार्ट जाल्लें आसा, म्हणजे पत्रे बित्रे मारून तांणी तें लेवलिंग चालू आसा आनी तेंय काम स्टार्ट जातलें. 6 तारखेर, ह्या 6 तारखेर ऑनरेबल CM आमचो विश्वजीत राणे सर, दिगंबर कामत, मॉविन गुदिन्हो सर, रमेश तवडकर हे सगळे आमच्या वास्को भितर येतले हाजें इनॉग्रेशन करपा खातीर. आनी थंय आमी 3 प्रोजेक्ट इनॉग्रेट करता एका बरोबर. चीफ ऑफिसर्स बंगलो जो पयलीं स्टार्ट जाल्लो पूण ताजे फुडें कांय जावना पयशां खातीर, ताजी पयशांची वेवस्था आमी करून तोय स्टार्ट करता. आमचो अंडरब्रीज जो एक खूब म्हत्वाचो भाग आसा तो आमी स्टार्ट करता आनी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हे तिगाय जाणांचें इनॉग्रेशन आमी करतात. आनी वास्को भितर म्हणजे आमचे नरेंद्र मोदीजी सदांच म्हणटा, ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर, की फिट इंडिया आसपा जाय. आमच्या वास्को तशें कांयच नाशिल्लें, एकूच बुट्याबार ग्रावंड आशिल्लो. सो भुरग्यां खातीर तो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स खूब बरो ठरतलो. म्हणजे आमचे जे यूथ आसा तांच्या खातीर हो बरो ग्रावंड जातलो आनी म्हाका दिसता वास्कोकारां खातीर एक बरी वॉकिंग फेसिलिटी. आमकां वास्कोकार रस्त्यार चलिल्लें नाका, त्या खातीर एक व्हडलो वॉकिंग ट्रॅक ताजे भोंवतणी येता आनी म्हाका दिसता वास्कोकारांक हें खरें बून आसा.